अनेक जाऊन जमल्या आम्ही घरा देवाच्या पूर्ण वाईन रूपांतर करून गुढीन ख्रिस्ताच्या भक्तीनूर बेनायल्या आम्ही जेवणाक सोम्याच्या सोम्या तेजो थंय एक कोट्या बांधन मोगाच्या. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचे सुमयाव जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणेनू आज इगर्समता संभ्रमता दबाजीक परब जेजूच्या कुडी रक्ताची आनी ही परब आमकां एकामेका थंय एकवटयता आमकां देवा थंय एकवटयता आनी आमकां एक क्रिस्ताची कूड आमकां करून पावयता. आज ह्या संदर्भी ह्या बलिदानांत आमी पात्र घेत आसतना देवाची कृपा आमी प्रत्येक तरान मागया जैसनाचेर आनी तशें क्रिस्ती जिवीत अर्थाभरीत कर म्हणून आमी मागता आसतना आमी केल्ल्या सर पातकाचो उगडास काडया आनी काळजांत हांव सर्वेस्परा देवा लागचें बोगसणे आमी जोडून घेवया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां जसनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आणि शांती ताच्या इष्टान संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता तुज्या दोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया आमी मागया आम्हा समेस्तां पासून आमच्या हर एक फिरगस घरां पासून विविध गांवांनी आनी विविध देशांनी आसात. थोडे जाणांक कामाचे प्रॉब्लेम आसा, थोडे जाणांक कामूच ना, थोडे जाणां जावंक पुरो क्वॉरंटायनांत आसात. हांकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ आनीक हर एकल्यांक भलायकेवान दवर म्हणून आमी मागया. सोम्या जेजू क्रिस्ता आमचे सडबोंडारा तुज्या कश्टा मरणाच्या उगडासाक वाजपाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रक्ताच्या यज्ञाचे जेवणाची थान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुज्या सर्वणेचें फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुजें जिवान आनी मोगान आमकां अदीक भरूं.
ह्या तुजेच नांवान आमी तुजे लागीं मागता. जेजूचो बापा सवे पवित्र आत्मेचे एकवटान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. द्वितीय नियम पुस्तकांतले वाचप. परजे लागीं उलोवन मोयजेन म्हणलें, सरेस्परा, तुज्या देवान कश्टा मुखांत तुजी परिक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपदेश पाळंक कुशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी अरण्यांत तुज्या सगळ्या पयणां वेळार कशें चलोवन हाडलो म्हूण उडगास दवर. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, बगर सरेस्पराच्या तोंडांतल्यान येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका भुके वरवीं खालते केलो आनी तुका वा तुज्या पुर्वजाक कळीत नासलेलें मन्ना दिवन तुका पोसलो. तुका एजिंतांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलेल्या सरेस्परा, तुज्या देवाक विसरनाशे रावूंक चेत्राय घे. विकाळ स्वरूप आनी विचू आसलेल्या त्या विस्तार आनी भयंकर अरण्यांतल्यान सुकल्या आनी उदक नातल्ल्या देशांतल्यान तो तुजी वाट व्हरून गेलो आनी ताणें तुजी पासत खडपांतले उदक वाळेशें केलें. ताणें तुका ह्या अरण्यांत तुज्या पुर्वजांक कळीत नातल्लें मन्ना खावंक दिवन पोसलो. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. नावड सोम्या जेरुसलेमा, नावड सोम्या जेरुसलेमा, सर्वेश्वर वय ए जेरुसलेमा, तुज्या देवाक नावाड ए सियना, कित्याक ताणें तुज्या दारवाटाचे आडांबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतल्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यात. नावाड सोम्या जेरुसलेमा, तुज्या सिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय उंची गो तुका दिन दादोशी केला. संवसाराचे तो आपलो संदेश धाडटा, तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. श्लोक. नावाड सोम्या जेरुसलेमा, तो आपले उतर जाकोबाक कळीत करता, इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना, आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडूंक ना. श्लोक. नावाड सोम्या जेरुसलेमा. साम पावलून कोरीतकारांक बरयल्या पयले पत्रांतलें वाचप. भावा भयणेनू, आमी देवाक अर्गां दिवन सेवता ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता न्हय, आनी आमी मोडटा तो उंडो क्रिस्ताच्या मासांत आमकां वांटेली करतात न्हय. आमी जायते जण तरी उंडो एकच, देखून आमी एक कूड जाता, कित्याक आमी सोमेस्त त्या एकच उंड्यांत वांटेली जाता. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. हांवच तो सर्गींत हांव देंवलो आयलोलो जिवो उंडो म्हणटा सोमी, हो उंडो खाता तो ससनांक जियेतलो. हालेलुया, हालेलुया, सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांज प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका हे सोम्या. त्यावेळी जेजून जुदेवाचे जमेक म्हळें,
हांवूच तो सर्गीत हांवन देवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. तितलेर जुदेव एकामेकाक वाद विवाद करून म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतूच हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मास केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेलें करीत, तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता, ताचे थंय सासणाचो जीव आसा, आनी निमाणे दिसाक हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता, तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेतां. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडलां आनी बापा वरवींच हांवूय जियेतां, जशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गार्थांव देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केल्ले त्या उंड्या बरी न्हय, तें मरण पावलें. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. जेजू क्रिस्ताचें सुबवर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबांनो आनी भयणींनो, आज आमी संभ्रमता जेजूची भोव पवित्र कुडीची आनी रक्ताची परब. आनी आयची वाचपां आमकां ह्या कुडी विशयांत समारींतले आमकां सांगून आसात. आनी वाचपां आमकां इतलें सांगता, हो जावन आसा एक मोगाचो करार. एक मोगाचो करार जावन आसा. आनी ह्या करारांत आमी पळयता, देवूच दिता, आमी स्विकार करता. आनी हें जावन आसा देवाचें वर्तेपण आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तें जावन आसा. देखून आमी इंग्लिशांत 2 उतरां आसात, एक कॉन्ट्रॅक्ट आनी एक कवनंट. आमी खंयचे एक आंगडीक वेता, आमी एक फॅन परचेस करूंक जाय. देखून आमी फॅन परचेस करता आसतना कितें सांगता, हाचें मोल कितलें, तितलें मोल दिवन त्या मोलाची वस्त हांव घरा हाडटा. हें जावन आसा एक कॉन्ट्रॅक्ट. तूं दिता आनी त्या प्रमाणे तुका मेळटा. सोलो जावन आसा इतलें, एकलो दिता आनी एकलो स्विकार करता. आनी ताणें कितेंच फाटीं दिवंक ना. आनी ताणें कितेंच फाटीं दिवंक ना. आनी हें जावन आसा त्या व्यक्तीचें उदारपण, त्या व्यक्तीचें एक व्हड मोन, त्या व्यक्तीचें एक व्हड काळीज. आनी हेंच जावन आसा देवान मनशे कडेन केल्लें हे साबार करार. आमी पळोवंक गेल्यार देवाचें उजारपणच आमकां दिसून येता, पूण मनशे थावन कितें फाटीं देव घेयना. देखून आमी जरी तरी नोयेच्या जिवितांत पळोवंक गेल्यार बुर्तुगल आयलें. सगळे संवसारार हांव रायलो, सगळो संवसारच बुडून गेलो, पूण एकच एक कुटांब बसाव जालें, तें नोवेचें कुटांब मात्र. आनी त्या उपरांत देवान नोये लागीं करार केलें आनी असले मुखार एक बुर्तुगल हांव हाडचो ना म्हणलो एक सल्लो केलो. दुसरें जावन आसा आनी एक व्यक्ती आमी पळयता, अब्राहम.
अब्रामाच्या जिवितांत देवान सांगलें तुजो गांव सोड आनी वच आनी हांव तुका एक भुरगो फावो करतलो. आनीक ताणें ताचे लागीं करार केलो, तुजी संतत ह्या नखेत्राच्या भाशेन आनी ताचे वेळेचे रेवे भाशेन जावंक पावतली. आनी हो जावन आसलेली बासवणी, हो जावन आसलेलो करार देवान अब्रामा लागीं केल्लो. आनी खरेंच अब्राम बाबर तसो बापूय जावन ताची संतत आमी सगळीं जावन आसात. नखेत्राचे किंता आनी रेवेचे येरे किंता जास्ती आमी जावन आसा. तिसऱ्यान देवान आनीक करार केल्लो मोइजे लागीं. आनी ह्या करारांत आमी पळयता देव मोइजेक 10 उपादेश दिता. जिविताची 10 नियमां. जिवीत जोडूंक जाय जाल्यार ह्या 10 नियमान तुमी पाळशात जाल्यार तुमी जिवीत जोडटले म्हणलें हो एक करार. आनी अकरेचो करार जावन आसलेलो एक नवो करार, एक नवें कवेनंट. आनी तें जावन आसलेलें केल्लो करार जेजू क्रिस्तान आमच्या आनी मदें. आपणाचेच रगत व्हारून, आपणाचीच कूड आमकां दिवन संपूर्ण रितीन आपणाचें रगत वारयले वरवीं आमकां भोगसणें आनी नवें जिवीत आमकां फावो केल्लें. आनी हें जावन आसा सोल्ले मदें, चड कवनंटे मदें हो एक वर्तो सॅक्रिफीस, वर्तो मोग देवान आमचे थंय दाखयल्लो. देवान आमकां जिवीत दिवच्याक, आमकां बरें करच्याक आनी आमचें जिवीत अर्थभरीत करच्याक आपणाचेच पुताक ताणें समर्पीत केलो आमकां जिवीत दिवचे खातीर. आनी आमी हेच संभ्रम हर एक मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी करता. हर एक येवकरिस्त जावन आसा देव आमचो कितलो मोग करता, जेजू आमचो कितलो मोग करता. कशें ह्या कुर्साचेरच आपणाची खुडूस आनी रगत ताणें आमच्या पातकाचे भक्षणा खातीर समर्पिले. आर एक मिसाच्या बलिदाना वेळार तीच कूड आनी तीच रगत देव आपणाच्या पुता मुखांतर हांगासर आल्तरेचेर बटयता. आनी आमकां तीच कूड आनी तीच रगत दिवन घेवन आमकां तो ताचे थंय एक फटयता आनी आमकां सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर सासणाच्या जिविताक व्हरचेक आमकां आदार दिता. देखो आयचे सुबवात्मान आमकां सांगता. जेजून सांगलें, जो कोण म्हजो मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो सासणाक जियेतलो. म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. आनी जो कोण हें खाता आनी पियेता तो क्रिस्ता थंय जियेता आनी क्रिस्त ताचे थंय जियेता. देखून आमी हर एक फावटी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतना क्रिस्त आमचे जिवितांत येता, आमचे थंय जियेता आनी आमकां ताचेच करता. देखून आयचें दुसरें वजप आमकां सांगता, जे उंड्यान आमी भाग घेता, आमी जायते जाणां जाल्यारय आमी एकूच क्रिस्ताची कूड आमी जावंक पावता म्हणलें आमकां सांगता. आयचे पयले वचपांत आमी आयकलें, मनीस उंडे वरवीं मात्र जियेना, बगर देवाचे उतरा वरवीं जियेता म्हणटा. देखून हे युकरिस्तीक बलिदान आमकां हर एकल्यांक जावंक जाय. हर एक फावटी आमी पात्र घेता आसतना हें युकरिस्तीक बलिदान जावंक जाय. हें म्हजें पयलें
येवकरिस्त बलिदान. हर एक फावटी आमी ह्या येवकरिस्तांत भाग घेत आसतना हें येवकरिस्तचें बलिदान जावन आसा म्हजें अकरेचें बलिदान. आनी हर एक फावटी ह्या येवकरिस्तांत आमी भाग घेत आसतना हें जावंक जाय म्हजें एकच आनी एकच बलिदान. आनी अशें आमी क्रिस्ताचे कुडीन आमी एक उरतले. आनी त्या कुडी वरवीं देवाची कृपा, देवाचें पवित्रपण, देवाचें बरेपण आमच्या जिवितांत येवंक पावतलें. देखून आमी हर एकलो येवकरिस्तीक बलिदानान पात्र घेत आसतना असले भावार्थान आनी विस्वासान पात्र घेवया. क्रिस्ता थंय आनी एकामेका थंय आमी एकवटया आनी एक दीस आमी त्या सर्गीचेर आसाचे भाग आमकां मेळचे खातीर आमी राखून रावया आनी आमकांच तयार करून एक दीस त्या क्रिस्ता संगता आमी मेळया. आमेन. उबे रावया. आमचो भावार्थ आमचे सुमया थंय आतां आमी मुसारया म्हणून सतमंतान देवाक, सर्वपदवीदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभवलो, अंकुर मरियेंतल्यान जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कष्ट सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आरिकेलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांव जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जीवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमी मागया भाग्यवंत पाप साहेबा पासून, सर गवळी बापा पासून आनी याजक आनी धार्मीक भाव भयणी पासून ह्या क्रिस्ताचे कुडीचें बलिदान भेटोवचे व्यक्ती जावन आसात. सदांच तांचे दिसपडते जिवितांत ह्या कुडी वरवीं, ह्या रक्ता वरवीं बळादीक जावन तुजी सुवार्ता परगट करच्याक तांकां आमकां हर एकल्यांक जाय आसलेली कृपा, आदार आनी देणी फावो कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, आमी मागता राजकीय फुडाऱ्यां पासून तांकां हर एकल्यांक तुज्या कृपेन आनी आशिर्वादांनी भर. तांचे दिसपडटे मिसांव तांकां दिल्लें आसतना ते मिसावांत सदांच संपूर्ण रितीन मग्न जावन पेल्याचे मोगान भरून तांचे पासून वावरूंक तांकां जाय आसली घटाय आनी बळ फावो कर म्हूण मागया. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. आमी मागया सबार जाणां पिडेस्त वळवळून आसच्या भाव भयणी पासून तांकां जेजू क्रिस्ताच्या ह्या कुडी वरवीं आनी रक्ता वरवीं तशेंच ताच्या उतरा वरवीं तांकां आत्मीक घटाय फावो कर. सबार जाणां कोरोनाचे पिडेंत वळवळून आसात जावंक फुडो. सबार जाणांक तांची सेवा साखरी करनासात जावंक फुडो. तांकां हर एकल्यांक हो येवकरिस्त आदार जावं दी, कोरपेन भरूं दी आनी तांकां हर एकल्यांक मतीची, कुडीची आनी आत्म्याची घटाय तांकां फावो करूं म्हणून मागया. आयक आमचे प्रार्थन येसुम्या. आमी मागया हांगासर एकटें जाल्ल्या आमा समेस्तां पासून तांकां ह्या येवकरिस्ता वरवीं तांचे मतीक सबसकाय, शांती, समाधान, संतोश
तांकां फावोक जावं दी आनी तांकां ह्या कुडी वरवीं सदांच पोशण करून तांच्या आत्मीक जिवितांत वाडून हर एकल्यानी आमी ते सर्गीचे राज एक दीस भोगच्याक आमा समेस्तांक फावो कर म्हणून आमी मागया. ऐक आमची प्रार्थना येसुम्या. एक गरीबन मौन रावून आमच्या गरजां पासत आमी मागया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा, तुज्या मुखार आमी उबारल्यात. इसर आमची मागणी आनी गरजो दयेन स्विकार कर. आयची लितुर्जी आमकां उगडास करून दिता. जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां सासणीक जिवीत दिता. जेजूची कूड आनी रगत आमकां हर एकल्यांक पवित्र करता. जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां एकवटीत करता आनी एक दीस तेंच एकवटीत राज भोगूंक आमकां आपोवणें दिता. तर बापा दी आमकां कृपा. ह्या एवकरिस्तांत आमी तेच बाबार्थान तेच विस्वासान भाग घेवंक आमकां जाय आसली कृपा आनी आदार फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. एकच कोड एकच सोलो एकच सोमी सर्वांचो एकच कासुम्याक भेटोवचे. आमी पण वेगळे वेगळे एक जावन जाता सगळे करता सोम्याची एकली कोड. एकच कोड एकच सोलो एकच सोमी सर्वांचो एकच कासुम्याक भेटोवचे. आमी पण वेगळे वेगळे एक जावन जाता सगळी करता सोम्याची एकली कोड. तो शेतानी वंपलोवताना एकठांय करून तो वाडटाना. तो शेतानी वंपलोवताना एकठांय करून तो वाडटाना. एक उंडो करून वाडटाना वाडटा पोत्यानी एक जाताना. एक उंडो करून वाडटाना वाडटा पोत्यानी एक जाताना. म्हज्या बाब भयणेनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताचें यज्ञ पाळून हो एकवटसो आनी शांतीची खुणा गवसो आनी दाखसो वायन आमी तुका ओपोवन दिता. जशें जायते कणाचो एक उंडो आनी जायत्या दाखसो एकच वायन आमी करून घेता, तशें तिस्सो जेजूची कूड आनी रगत घेतलेले आमा समेस्तासो शांतीन आनीक मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सस्नाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वा थंय जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो. सासनांक तो आमचो खरो याजक निरंतरी बेटुनी हो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलोलो आनी आमची सडबण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बरी जावन तुका ताणें बेटोवणी केली आनी आपले उगडासाक आमी ही बेटोवणी करची म्हणून ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासून बली जावन भेटयल्ली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा आनी आमच्या पासून वावुरलेल्या ताचें रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर दळबरा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सुम्या आमची येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन बसून तो मोडलो तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन बसलो ती आपले सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हजी रक्ताची काल्स नवें आनी ससणें कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मुनचे पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबरतोसो गोठ परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जालो जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवितचो उंडो आनी ही सर्वनीची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदळदारा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वारय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यात ते आमचे भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजडीत मुखामोळ पळेंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कार्मरी देवाचे माये संगती सांजुजे तिचो भाग्यवंत पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवाला ते सगळे भक्तां बराबर ससनाचे सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभाव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराची आसना मनान दवरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजे कुशी सरगार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार
सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून याची विधांत सबस्काय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमचे सर्वोणदाराची सुख्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेकतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमया आमची सुख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुजे येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सगळ्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळीची जीवनाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळ. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी म्हाका बचाव कर. क्रिस्ताच्या रगतान म्हाका दादूस कर. नालय म्हाका उदकां ताचे कुशीच्या. प्रार्थुया. बापा ससनाक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मैपासान तुजे भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकटें करून त्याच उतरावर त्या सुखाची सुपळ खुणा जेजूचे आमले कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवासी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतल्या आमा समेस्तांक तुवें बासयल्लें ससनीक आनंदाचें जेवण पावय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. मोगा संदेश